आयज हांवें चिंतलें की घरा कडेन हांव जिरा रायस करतलें। जिरा रायस करपाक सारकेंच सोंपें, फक्त तुमचे कडेन मिनिमम इन्ग्रेडियंट्स ह्या रेसिपीक जाय पळय ते आसपाक जाय। सगळ्यात पयलीं हांवें हांगासर एक कायल घेतल्या, ती गरम करपाक जायी आनी ऑलमोस्ट 2 टेबल स्पून हांवें गांवठी तूप तापत दवरला। ताच्या उपरांत हांगासर हांव 2 तिखयेची पानां घालून घेता आनी ताच्या उपरांत ऑलमोस्ट 1.5 टेबल स्पून हांव जिरा घालून घेता। हे दोनूय इन्ग्रेडियंट्स आतां आमकां सॉटे करून घेवपाक जाय आनी ताच्या उपरांत हांव 2 ते 3 चिलीज उब्यो चिरून घेता आनी ह्या फोडणीन मारून घेता। आतां आमकां हे तिनूय इन्ग्रेडियंट्स बऱ्या तरेन सॉट करपाक जाय सो दॅट हो जो आमचो जिरा रायस आसा तो मातसो तिखट जातलो। हांवें बासमती रायस ऑलरेडी कूक करून दवरलेलो। उगडास रायसतानू तुमी जेन्ना हो बासमती रायस कूक करता तेन्ना इल्लेशें मीठ घाला, जेणे करून तुमकां हो जिरा रायस आसा तो अळणी लागपाक ना। आतां हो बासमती रायस आसा तो बऱ्या तरेन ह्या फोडणी वांगडा आमी मिक्स करून घेवया। सर्व करच्या पयलीं हांगासर हांवें बारीक चिरलेली कोथिंबीर घातली। आतां तुमचो जिरा रायस आसा पळय तो रेडी जाल्लो आसा। तुमी प्लेट घेवन हो जिरा रायस तुमच्या गॅस्टांक सर्व करूं शकता। तुमकां जर हो व्हिडिओ आवडलो तर आत्ताच्या आत्तां आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायब करा आनी जाता तितलो हो व्हिडिओ लायक आनी शेअर करपाक विसरूं नाका आनी अश्योच कोंकणीन रेसिपीज पळोवपाक लागून आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायब करा।